शाबीत म्हाका करता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्या सोनी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोनी सोलोन व्हरता खंती दुखांत म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकारांत चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो 13व्या दिसाच्या आराधनांत आमी सगळे भाग घेवन आसा. आयचो कीर्तन जो आसा 30वो कीर्तन साम चॅप्टर 30. बाप और बायान ह्या कीर्तनाद्वारे तुमी आज मागणे करन आसात आनी तुमचो बाबार्थ आजुनूय घट जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यानो आमी सगळीं आज बाबार्थांत घट जावंक जाय. म्हज्या मोगाच्यानो कित्याक म्हणल्यार आज खंय बाबार्थान आमी दंडळटाव आमी खंडीत जावन अस्कत जाता. म्हज्या मोगाचे विशय ल्हान विशय हांव पोर मेडिकल वयता आसतना कालचे दिसा मेडिकल वयता आसतना एक मोठी दीस तीर्थ चिंतून आसलो की आमी सकाळी त्याच विशयान सांगले कित्याक म्हणल्यार सिंपल विशय जसे देवान एकच फरां इस्रायल लोकांनी देव उलो मारता आसतना सडनली देवान तांचे मागणे आयकले आनी सडनली देव म्हणटागी हांवें तांचे दूख पळयलां तांचे कश्ट पळयलां तांचे सगळे अस्कत काय असमाधान हांवें पळयलां. त्या खातीर हांवें तांकां निवारचे खातीर मोयशेक त्या सुपाते धाडटलो आनी देव मोयशे संगत त्या सुपात्यार आसल्या कारणान खातीर पळया कितली असर ह्या इस्रायल परचेच्या मुखार आनी फाराव्याच्या मुखार तें चल्ली. तेन्ना फाराव्यानी काळीज फाराव्यान काळीज धरून केलें बट इस्रायल परजांनी देवाचेर पूर्ण पातयली. एक काल्पनीक घडिता म्हज्या मोगाच्यान पोर एक कोणी व्यक्ती म्हणटाले म्हाका सुमारे 15 दिसां पयले ब्रदर आमचे घर असले समस्या आसा की फाटल्या सो मेनी कंटिन्यू प्रॉब्लम्स आमच्या गांवांत असली गांवचे विशयांत आमची सुमार कुंकडां मरण पावली आनी पुताचें काम सुटलें आनी प्लस आनी 4-5 समस्या सांगाता म्हणा लागले 6 समस्या एकच फरा सांगाता म्हणा लागले आनी म्हणटा की कित्याक असे प्रॉब्लेम्स जाले. आमकां एकच दुबाव आमकां एकच असल्या व्यक्तीचेर आमकां दुबाव कित्याक म्हणल्यार तांकां आमी बरें जाल्ले पळोवंक जायना कितेंय तांणी आमच्या जिवितान केलां. त्या खातीर असले सगळे समस्ये एका वयर एक येवन आसा. आमी तुमकां कॉल करचे नातले हांव कित्याक म्हणल्यार तूं केदार पितीसपणा विशय सांगताय की देव आमच्या पक्षान पितीसपण लागना म्हणून तर आमच्या घरा 6 म्हयन्यांतून कित्याक पितीसपणा लागला कित्याक अशें जालां आमच्या घरांत कित्याक तांणी केल्ले माट या करून आमच्या घरा लागला. म्हाका एक आन्सर दी ब्रदर. हांवें सांगलें खंयचे फ्रूप आसा लागला म्हणून खंयचे फ्रूप ते पळयले की दावन येयल्ले ना इवन कितें म्हणून पळयलें ना तर कशें सांगता तूं लागला ना ब्रदर 6 म्हयने वयल्या वयर कश्ट वयल्या वयर प्रॉब्लम्स वयल्या वयर बेजाराय टेंशन इराराय 6 म्हयन्याचे पयले आमी एकदम बरी आसली म्हजो पूत बरो कामार आसलो कांयच प्रॉब्लम नासले कितेंच नासलें
कितेंच नासले कांयच आमी वेल सेटल जावन आसल्या ह्यो 6 म्हयन्यांनी हर एक दिसा दळांतली आमी दुकां गळोन आसा हांवें इतलेंच म्हळें 6 म्हयन्यान तुमकां आदार दिल्लो 6 म्हयन्या पयले तुमकां राखून व्हेल्लो तुमकां सांबाळून व्हेल्लो तुमकां उखल दवरलो देव तुमच्या संगात आसा जाल्यार तसो देव आतांय तुमच्या संगात आसा त्या खातीर ते जेजून म्हणला की ह्या संवसारान कश्ट दूख इरार बेजार आसतलेच हांवें जैत व्हेला आज जैत व्हेलो जैत व्होवन जेजू तुमच्या मदें आसा त्या खातीर आयिल्ल्या काल्पनीक काणयेचेर आनी कितेंय बेजार इराराचेर तुमी नदर लायनाकात जिवंत जेजूचेर नदर लाया आसतना भावार्थ तुमच्या कुटुंबांत उपजोवन धरा भावार्थान मागूंक शिका आयिल्ल्या कश्टाचेर न्ही भावार्थाद्वारे असर्या अद्भुता अजापा पळयतले म्हज्या मोगाचेर आजीक 22 दीस जाले ताणें सांगून त्या दिसतावन ते कुटाम परतून ताणें अनेक फावटी ट्राय केले बरो कुमसार जाले ती खंय खंय गेल्ली ती बरे कुमसार जाल्ल्या कारणा खातीर कुमसाराद्वारे कंटिन्यू मागणें करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचेर 6व्या दिसा पुताक एका इंटरव्यूक आपयलें आनी त्या सुवातेर बरें काम तिच्या भुरग्याक फावो केलें म्हज्या मोगाचेर देव विस्वासी त्या खातीर जे कितें कश्ट आयले वेळा आमचो भावार्थ दंडोळोवचो न्ही इस्रायल परजांनी देवाक उलो मारलो देव तांच्या पक्षाक रावलो आयच्या किर्तनांत किर्तन 30 आपुरबायन म्हणटा गी आमकां पळया साम चॅप्टर 30:2 सर्वेस्परा मुचे देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय कित्याक तो बरो म्हज्या मोगाचेर इतलेशे लायनी हजारांनी बाबणी तुमी आसा तुमच्या जिवितांत विंगड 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 समस्या आसा सकयल पडल्या बरी तुमी आसात कोणाले सांगचे म्हण कळीत ना भिया नाकात धैर्य साडी नाकात विस्वासान देवाक उलो मारा तो आमचे मदें जिवो आसा आनी आमच्या मदें आसा आमकां राखता सांबाळटा आमकां तो उखल धरता तस जाल्यार जीव दातारा सगळे दिमी घालया बावडता विस्वासान ताका आमी आराधन करया नमो नमो जेजू क्रिस्ता कोड्या रूपा लिपोनस्या नमो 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 जडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता आराधन करया नमो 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 सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता आमी आराधन करया स्वागत करया ताका आमी वाकणया निर्मास्या सांगाता म्हणून म्हणया वळा नमो नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा भरा देवडी आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया आमी वळा नमो जेजू क्रिस्ता कोड्या रूपार लिपोनस्या नमो नमो सडवंदरा नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा सर्गीचो देव तूं जावन आसाय आमकां मेळोंक रावलाय देव लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला उंड्या वायनान तूं आमची खाण जाता आमच्या मोगान भरून आमच्या मोगान तुकाच तूं समर्पिता सर्गीचो देव तूं जावन आसाय आमकां मेळोंक रावलाय देव लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय उंड्या वायन येवन तूं आमचे खाण जाता आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिताय नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपा लिपोनस्या नमो नमो सडवंदारा सक्रमेंतांत
चित्तांत आमकां राखच्या प्रभाव चॅप्टर 18 वर्स 10 म्हणटा की सर्वेस प्रचना बलिष्ठ पुरुष नीतिवंताची शिदवता आणि सुरक्षित आसता. सर्वेस प्रचना बलिष्ठ पुरुष हे दनपराच्या वेळा त्याचं नाव आम्ही हुसार नसा ताका आम्ही आराधन करूया. सुवातेर आमी जमल्या उगडी आमचे दोळे उंड्याच्या पवित्र उंड्याच्या रुपान असल्या ते जेजूचेर आमचे नदर लावया. सर्वेस प्रचना बलिष्ठ पुरुष नीतिवंत ताची शिदवता आणि सुरक्षित आसता. सुरक्षित आज आमकां आसरो दिवचो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर आसा. आजूतार म्हणटा सिराक चॅप्टर 11 वर्स 17 सर्वेस प्रचितेने भक्तिवंत मनुष्य सवे रावता ताची कृपा ताका सदांच सुफळ करता. ताची कृपा सदांच ताका सुफळ करता. साम चॅप्टर 103 वर्स 3 म्हणटा की सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुझी पिडा पयस करता. साम चॅप्टर 28 वर्स 9 म्हणटा की तुझे परचेक तारण दी तुझ्या दायजाचेर आशीर्वाद घाल तांचो गोवळी जा सदांकाळ तांकां सांबाळ. आमकां सदांकाळ सांबाळतलो धनी आमच्या सांगात हजर आसा. आमचे कश्ट आमचे उण्यापण आमचे अस्कत आमची इरार आमची बेजार आमची खंत त्या जेजूच्या हातान आमी दिवया. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 12 म्हणटा की सर्वेस प्रसो आशीर्वाद भक्तिवंत मनुष्याची इनाम फावो त्या काळार ताचो बरवसो सुफळ जाता. फावो त्या काळार ताचो बरवसो सुफळ जाता. फावो त्या काळार तुम्ही हाता घाल्ले काम ते सुफळ जातले. आज त्या समयाचेर आमचो बरवसो दवरया. सरस आशीर्वाद भक्तिवंत मनुष्याची इनाम हर एक वेळा हर एक घडी ते आशीर्वाद आमचे देवन चित्र माग्या. हर एक घडी ताची कृपा आमचे वळण चित्र माग्या. प्रत्येक तना साम 143 वर्स 1 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक तुझ्या विस्वासीपणान म्हज्या विनवण्याक कान दी. तुझ्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. आज तुझ्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. म्हजी काकूत कर म्हजेर दया सुजा सगळ्या वायटांतून विघ्नांतून अनवरांतून म्हाका राखून व्हर म्हणून जिणेच्या सुखा दुखांत आज तुंच म्हाका सांगूंक आयलाय म्हणून त्या तुका मागया वेळा जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या. तुझे तावन बुजवण तुझे तावन बुजवण आशेव रावल्या. ये जेजूये आमकां मेळोंक तूं ये. तुझे कृपेचे देण्याने तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. जिणेचे सुख दो जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या सांगूंक आयल्या. तुझे तावन बुजवण तुझे तावन बुजवण आशेव आशेवन रावन म्हणया वेळार ये जेजूये आमकां मेळोंक ये. तुझे कृपे देण्यान तुझे कृपेचे देण्या भंडार ये जेजू जेजू आपयाने म्हणया वेळा आमकां मेळोंक ये जेजू आमकां मेळोंक तूं ये जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. ह्या पिड्यांत आमकां निवार जेजू. ह्या सलवणेंत आमकां निवार जेजू. ह्या अस्कतेंत आमकां निवार जेजू. ह्या इरारांत आमकां निवार जेजू. ह्या बेजारांत आमकां निवार जेजू. ह्या सलवणेंत आमकां निवार जेजू. ह्या अस्कतेंत आमकां निवार जेजू. ह्या कावशणेंत आमकां निवार जेजू. येवच्या दिसान दीस येवच्या अडकळींत आमकां निवार जेजू. तुजी कृपा आमच्या वळण जेजू. तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान आमकां भर म्हज्या जेजू. आज तुका आमी उलो मारता हांव जेजू. तुझ्या नांवाची सकत तुझी पदवी तुझी कृपा तुझी दैवी कृपा आम्हा सर्वांची आमच्या देवान येऊन दी जेजू. आज कितल्या लोकांची कोर्टान केस आसा. जाफर कितल्या लोक आज जैलांत आसात. विंगड कारणाक तेजेर मागया. आज कितें कॅन्सरान आसा. आज लिव्हराच्या समस्यान आसात. कष्ट नसता हर एकला बावणे सुमेच्या त्या समर्पित कर मागया. सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 म्हणटा तूं तुकास गतीच्या अधीन करी नाका. चिंता करून तुकास वळवळय नाका. तूं तुकास गतीच्या अधीन करी नाका. आज चिंता करून तुकास वळवळय नाका. आज आमकां वळवळून आसा फ्रो गतीन आसा दुकान आसा विरार आसा बेजारान आसा अस्कत काय
आमचे तन पयस कर जेजू तुझ्या भाग्यवंत अमोलिक पवित्र रक्तान आमकां नितळ कर सगळे उण्या पाव नस्कत के अडकळ्यो इरारे बेजार आमचे तन पयस कर जेजू जेजू आज आमी तुका उलो मारता जेजू आज तुका उलो मारता जेजू तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर मुजे जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर जेजू तुका आमी नमस्कार करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता जेजू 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 तोच आमचो आधार भरोसो जीवदाता जावन आसा तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळ्या बंदकणीची तर बंदकणीत आमकां सुटकाला पाहिजे जेजू आशीर्वाद आमच्या जिविता वाढवून दी जेजू आशीर्वाद आमच्या जिविता वाढवून दी जेजू सगळ्या वाईटतन आमकां नेवाल जेजू सर्गीच्या ग्रेसकेन आमकां भर मुजे जेजू दैवी पवित्र आत्म्यान आमकां भर मुजे जेजू हर एक उण्या पडत आमकां सुटकाला पाहिजे जेजू धनी हात वयर बांध जेजू स्तुती कर मागे आळा वळा जाणीकले आमी स्तुती कर म्हणया वळा हालेलुया तुझी दैविक पदवी आमच्या जिविता वाढून होती आयसीयूत असत्या व्हेंटिलेटर असत्या मरणाच्या तणीर असत्या आज कोणाच्या पांय गँग्रीन जाला पांय कटकलीचे म्हणला पोटा कुसून आसा पेरसोल्स बरे जायनात जेजू आपड धनिया कोण कॅन्सर आसा आपड जेजू हॉस्पिटलात कितले लोक ह्या वेळार वखदां घेवन न्हिदोन कांटाळून गेला जेजू आपड धनिया आपड जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझी गुणाचे सगळे तुझ्या गुणीचे विश्वान वळोवन दी तुझी पदवी तुझी जिविता वळोवन दी जेजू जेजू थोडा डॉक्टर पिडास मेळना आज असलेल्या व्यक्तीक तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझे गुणाचे सगळे ताच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी जेजू ताच्या मदीं बेजार आय खंत अडकळे उण्या पण पैशाचे समस्ये ऋणाचे ऋण कावचिनी भिरांत नापयस कर सर्गीची पदवी आम्हा सर्वांचेर वळोवन दी जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर जेजू अभिषेक कर आशीर्वादाने भर जेजू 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 तुझ्या आत्म्यान भर तुझ्या पदवीर भर जेजू सगळे विश्वासान मागा सुमेचे सगळं अनुभव करा सुमेचे सगळं अनुभव कर म्हणया वळा Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, touch, Lord Jesus. Bless them, bless them, bless them, bless them. Jesus apod, Jesus apod, Jesus apod amka. Akshira re khot bezare bois ke Jesus. Jesus chalo par manaya wala. Yes Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus chalo par manaya wala. Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Jesus तुझ्या आत्म्यान आमकां भर. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shrabantra Maharira Namagrantara Kirila Nama Shrabantra Maharira. Hallelujah, hallelujah. जेजू तुझी गुणवत्ता सगळं हर एक जुगडीचे विश्वामध्ये मध्ये समाधान बेसरा इरादे खंत सगळ्याचं पैस का जेजू कोणाचो रिपोर्ट येवचे कोणाचो आज रिपोर्ट येवचे आसा हे सगळे रिपोर्ट तुझ्या करू उबारता तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या अमोली सगळं रिपोर्ट घाल म्हणजे शिवराय जेजू सगळ्या पिढ्यात जावन नसकत असमत इरादे बेसरा जावन संपूर्ण सुटकला पाहिजे तुझ्या बरी आपोड जेजू तुझी गुणवत्ता सगळं रिसीव करून द्यायचे दिसता तुझ्या पदव्यान भर जेजू हालेलुया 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 एकडे भर आमच्या हात आमच्या काळजा दुर्या वय जेजू तुझ्या मुखार आमी उबे आसा जेजू तुका आसा आमी आराधन नमो नमो जेजू क्रिस्त तुका आराधन करता उंड्या रुपार लिपोवन आसता तुमी आतां तूंच आमचो सोडवंदा तूंच ह्या पवित्र सक्रामेंत हजर आसाय तूं आमचे दिर्वे तूं आमचो आधार तूं आमचो भरोसो तूं आमचे सर्वस्व आसाय जेजू तुका अर्गा तुकाच पदवी तुकाच होकळा तुकाच आराधन त्या युकरिस्तांतल्या जेजू दिश्ट लावन हांगा अशी टेस्टिमनी आमी जाणेकले आयकुया प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रतिमा. म्हज्या जिवितान केल्या व्हड उपकारांक धन्यवाद करगा दिता आनी म्हजी सास दिवंक शेता.
आनी लेट जावन सास दिल्या खातीर हांव सॉरी मागतां. म्हाका थायरॉयड प्रॉब्लम आसलेले. हांवें डॉक्टराक दाखयलें आनी डॉक्टरान सांगलें की स्कॅनिंग करीजे म्हणून. आनी स्कॅनिंग करतना म्हजे गळ्यांत एक गांठ असलें दिसलें. ते डॉक्टरान रिपोर्ट धाडले. तेन्ना हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव आनी म्हजी फॅमिली मेंबर्स रिपीट करनासलीं. रिपोर्ट आयले तेन्ना ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें डॉक्टरान. आनी ते सिनोनॉर्मा म्हूण सांगलें की आनी ते क्युरेबल म्हूण सांगलें डॉक्टरान. आनी आमी मागणी करूनच आसले. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल केलें आनी सांगलें. ताणें म्हाका आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करूनच आसलें. ऑपरेशन म्हजें सक्सेसफूल जालें, बरे रितीन जालें. मागीर आनी रिपोर्ट आयलो. ते रिपोर्ट आयले तेन्ना बी तो रिपोर्ट नॉर्मल आसलो. खंयची फर्दर ट्रिटमेंट नाका म्हूण सांगलें म्हाका. आनी हें क्युरेबल आसा म्हूण सांगलें डॉक्टरान. हे देवाडले उपकार केल्या ते धन्य देवाक, ते बाळक जेजूक काळजांतल्यान हांव अर्गां दितां. आनी म्हज्या जिवितान हांव ताका साक्ष दिवन हर एक दीस जियेतां. आनी म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी आनी देवाची कृपा हांव मागतां. जण एकले आमी ओकरिस्तांतले जेजू लागी आमचे दिश्ट कांचोव्या काकू दरा जेजू लागी माग्या दैवीक काकू जेजू आम्हा सर्वांचे देवय. कित्याक आज ह्या संवसारान कश्ट जातल्या हर एकल्या भाव भयणांक सांगाता आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची इराराय, आमची बेजाराय, आमची अस्कतकाय, आमचे उणेपण ज्या बंदकणीन आमी सांपडल्या ह्या सगळ्या बंदकणींतावन आमकां सोडय, आमकां सुटका लाभय. तुजी काकूत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय म्हणून आमी त्या सोडवंदारा लागीं विस्वासान माग्या. सत्मंता देवा, सर्वदयाळू बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, ओंकार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलातान कस असले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वदयाळू देव बापाच्या उजव्यार बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Deuteronomy chapter 28 verse 8 म्हणटा तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचे सर्वेस आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. नमान बेकृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता strength for the Jesus. भगवंती मरे देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Psalm chapter 31 verse 14 पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पाती येता, हांव म्हणटा तोच म्हजो देव. नमान बेकृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता strength for the Jesus. भगवंती मरे देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm आमेन. chapter 31 verse 15 तुझ्या हातांत आसा म्हजे जिवीत, म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. मान बेकृपा भरलेले सुमी तुजे सांगता strength for the Jesus. भगवंती मरे देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. James chapter 1 verse 6 जाकोबाच्या पत्रांत 1 वेळी म्हणटा की पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागो महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांगता म्हणया आमी ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वेळी म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तो परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत तो सतमानशी जाल्यार तुका साडवण मेळटली. आज जेजूचो सोमी म्हण आज तुज्या वंटान तो परगट उसारशी जाला आनी तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. काळजांत सत मानूया आयच्या दिसा तो आमची बाचावी, तो आमचो आदार, तो आमचो सर्वस्व. म्हज्या मोगाचें नांव पयल्यान पयले आज ह्या पयल्या मिस्तर मागव्या संवसार भर कॅन्सरान वळवळटल्या भाव भयणां सोमेचे ते समर्पीत करया. प्रत्येक तरां पोरच्या दिसा एक व्यक्ती सिर्फ एका मेडिकलाक गेल्लो जस्ट बॉडी चेक करूंक आनी तेन्ना कळ्ळें की ताका एक वर्त्या रितीन कॅन्सर आसा. आज माग्या ताच्या जिवितांत ताणें जायत्यो सपनां दवरलीं जावं फुरो. आज आमच्या जिवितांत कितली बाबणी कश्टान आसात, समस्यान आसात, पिडेन आसात, दुखेन आसात.
आज आम्ही चिंतूंक ना असली पीड आमच्या जिवितान येता म्हणून, असली पीड आमच्या कुटुंबांत आज सगळ्यांक खंतीन घालता म्हणून आमकां कळीत नातलें. आज आमकां कळीत ना की आमचे कुटुंब जण एकल्यांची कितली कुटुंबां आज दुखांनी बुडोवन आसात, कश्टाच्या सागरान कश्टोन आसात. आज मागया आमी मागया मागणे आज खंडीत जावन आज मागल्या द्वारी कितले लोक आज बऱ्यापणान जण येवंक साध्य आसा. कितलो लोकांचो लास्ट मोमेंट रिपोर्ट एकदम नितळ जावन क्लियर जावचो संभव आसा. कित्याक लूक 1:37 देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. आज सत मानुया प्रत्येक तरान उतार देवाचे म्हणटा तुझ्या काळजांत तूं सत मानशी जाला तुका सडवण मेळटली. तुमच्या घराब्यान तुमच्या कुटुंबांत मारेकार पिडेक वळख जाल्ल्या आज विंगड समस्येन कश्टतल्या पिडेंत कश्टतल्या जण एकल्या भाव भयणां हॉस्पिटलांनी तुमी कितली भाव भयणी ह्या आराधनाचेर भाग घेवन ह्यो क्रिस्ताचे नदर लावन आसात तुमी. त्या जेजूची सकत तुमच्या पुढच्या विश्वान वळून दी. तुम्ही घेवचे टॅबलेट्साचेर जावं फुरो गँग्रीन जाला, जावं फुरो तुमकां पिडा मेळना, कितले दीस त्या बॅडार तुमी कश्टोन आसा जावं फुरो आज तोच जेजू तुमकां मेळोवंक आयला. तोच जेजू तुमकां आपोवंक आशेवन आसा. तोच जेजू ताची सकत तुमच्या देवंक आशेवन आसा. तोच जेजू ताची गुणजोची सकत तुमच्या पुढच्या विश्व्यांनी वाळोवन आसा. त्या जेजूचेर भावार्थान दिश्ट लावया आनी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या दिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या फरीपणा बसो. Psalm chapter 37 verse 5 म्हणटा तुझी वाड सर्वेस्पराशी परती ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. आज मागया सगळा संसार देवासपणांत पयस गेल्ल्या मागण्यांत पयस गेल्ल्या मात इगर्जेतान एक जावन रावनातल्या कश्ट नसल्या दुकान नसल्या मात्र न्हय की आज पातकाच्या वाटेर चलतल्या सरो सिगरेट गांजो ड्रग्स मात्र न्हय की अन्य देव पुजा करची एका निजा देव बदलाक संसार आसल्या सगळे देव आराधना करचे असल्या सगळ्या वायटांतून आमकां निवार जेजू मागया विशेष रितीन आज कितली भावने एडिक्शन आसा पडलात ह्या सगळ्या बंदकणींत सुटकाला बंचेत्र मागया सोमेची अगणित काकूत जण एकल्याचेर वळोन वयचे खातीर परिवर्तनाची जिबी जण एकल्याचेर जावं दी म्हणून ते विश्वासी सोम्या लागीं मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या दिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा John बसो. chapter 16 verse 33 म्हणटा की म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो सांगते हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतली पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचे जैत वेलो जैत येवन जीव तर आमच्या मदें हजर आसा. आज प्रत्येक त्या संवसारांत खंत बेजार इरार टेन्शन असमाधानांत सुटका जोडचे खातीर जोड दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयला. ते जेजूचेर पातयेणी दवरया. ह्या लायनी तुमी कितें खंतीन आसा दुकान आसा इरान आसा बेजार आसात आज चड आनी चड प्रॉब्लम सांपडला जावं फुरो
ते जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया उतार म्हणटा की आज आमकां जण एकल्यांक हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला जैत वेलो जैतवंताच्या हातांत आमची जिबी समर्पण दिवया खंत बेजार सगळे आज ताच्या हातांत समर्पित करया समाधान ताचे ताणो आज अनुभव करया कृपा आनी बेसांवां ताचे ताणो अनुभव करया तस विस्वासी जावन असो विस्वासान मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या मॅथ्यू परिपणापासून चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की या म्हजे सशीन समेस्त तुमी कश्ट केलो आनी वजन वयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो आज संवसारांत आल्या सगळ्या कश्ट लोकां खातीर मागया आवराद्वारी कितल्या लोकांची घरदार आज विपाड जालात वळोन गेलात कितलो काम ना कितलो कश्टान आसा आज ह्या संवसारांतल्या जण एकल्या खातीर मागया भारत देशा खातीर मागया आज त्या कठीण पावसाद्वारे लुकसाण जाला मागया आमी विशेष रितीन काकूदारा जेजू काकूत कर आसरोनांतल्या निराश्रत्यांची दया दाखय जेजू तुज्या कृपेन तांकां पोर तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू कितलो लोक कश्टान आसा दुकान आसा घरदार नासतना आसा भाड्याच्या घरांत आसात आज कितलो लॉनार आसा लाखांनी करोडांनी रिणार आसा जेजू तांकां वाटच ना असल्या सलवणेच्या वेळार तुका उलो मारता आसतना आज दया दाखय तुजी काकूत तांच्या जण एकल्यांची देवय म्हणून तुझ्या लगी परतून मागता हांव जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या पांचवो परिपणापासून मिस्टरा मागया विशेष रितीन सगळ्या आमच्या पवित्र सभेक समेचे समर्पण दिवया भाग्यवान पापसेबांक सगळ्या कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक याजकांक धर्मयण्यांक डिकन्सांक सगळ्या सेमिनरी शिक्षा ब्रदर्सांक आनी मागया आज पवित्र सभेन वावरकुच्या ल्हाना व्हडांक सगळ्या लायकांक आनी कितली धार्मीक पिड्यान आसात कितली धार्मीक उतर प्रायर आसात सुम्या तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर तांकां तुंस आदार जा बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. म्हज्या मगाच्यान आयचे दिसा आमच्या मध्ये आसा फादर रॉक मायकल इंग्लिशान तो सांगतालो कोंकणीन ट्रान्सलेटींग विनीता करताले ह्या वेळार प्रत्येक तरान माग्यां प्रत्येक तरान भुरग्यां खातीर आनी तशेंच आमच्या याजका खातीर माग्यां समयाची दैवी सकत तांच्या वळणुच्या खातीर. तशें आयचो 13व्या दिसाचें आराधन जावन आसा. कीर्तन 30 व आपुरबायन आज शिकोवन दिवन आराधन ते मंदिरान व्हरतले. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 St. Paul's first letter to Thessalonians, chapter 5, verse 10. थेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 10. It says ते आमकां सांगता that give thanks to God in every situation, हर एका परिस्थितीन देवाक तुमी अर्घा दिया, for this is the will of God. कित्याक हेच देवाची खुशी. So this is the will of God, तरी देवाची खुशी that we praise and thank God की आमी ताका अर्घा आनी स्तुती दिवंक in जाय every situation. हर एका परिस्थितींत. Not only when we are happy or joyful, आमी खुशाल वा संतोष भरीत आसतनाच but न्हय, when even we are sad, पूण आमी दुखेस्त आसतनाय, we are sorrowful, आमी खंतिश्ट we are आसतनाय, painful, आमकां दुख we are भोगतानाय, going through challenges in our lives. आमच्या जिवितान कश्ट येत आसतनाय, Give thanks to Lord in everything, हर एका वेळार तुमी धन्य at अर्घा every दिया, moment of our life, आमच्या जिविताच्या हर एक घडये, for this is the will of God. कित्याक हीच देवाची खुशी. Because by every situation, कित्याक हर एका परिस्थितींत we come to know आमकां हे कळून येता the grace of God, की देवाची कृपा, the presence of God, ताचे हाजरपण, the gift of God देवाचे ते वर्ते in देणे our personal life. आमच्याच खाजगी जिणयेंत. And with every situation, आनी हर एका परिस्थितींत our experience of God, आमच्या देवाचो our अनुभव, faith in God आमच्या देवा थंय भावार्थ deepens, ते चड वाडून येता. and day by day, आनी दिसान दीस, moment by moment, घडयेन घडये we begin to praise and worship God. आमी देवाक अर्घा आनी स्तुती दिता. And that's what we have seen आनी तेच आमी पळयला in the life of David. दाविदाचे जिणयेंत. David is known as the friend of God. दाविदाक आमी म्हणटा देवाचो इश्ट म्हणून. That was a special grace Te given go- to David, दाविदाक दिल्ले ते विशेष कृपा that throughout the scripture, संपूर्ण त्या पवित्र he is पुस्तकांत known as the friend of God. ताका देवाचो इश्ट म्हूण आमी लेखता. He is known as the friend of God ताका देवाचो इश्ट म्हूण आमी लेखता, because in every situation, कित्याक हर एका परिस्थितींत he went to the Lord. तो देवा कडेच वेतालो, He sought the guidance of the Lord. तो देवाची मजत सोदतालो, He followed the will of God, देवाची खुशी तो पाळतलो, and then he could converse with God. आनी तो देवा थंय संभाशण करतलो. Every time something happens in his life, ताच्या जिणयेन कितेंय जात आसतना he could directly dialogue with God. तो तशेंच थंय देवा थंय संभाशण करतलो. Just like two friends talk to each other, जशे दोन इश्टां एकामेका लागीं उलयतात, David also was able to talk to God, दावीद तशेंच देवा लागीं उलयतालो. and therefore he is known as the friend of God. देखूनच ताका देवाचो इश्ट म्हूण आमी सांगता. In the book of Psalm, किर्तनाच्या पुस्तकांत we see when he was elevated as king, आमी आयकता केदाल ताका राय पदवी and मेळिल्ली. he's sharing his own personal experience in book of Psalm, आनी किर्तनांनी आपलेच अनुभव तो सांगता that when he was in trouble, की तो कश्टांत आसतना, when he was in difficulty, ताका कसलीय समस्या येताना, and when he was away from God, तो देवातून पयस he आसतना, always found himself very weak. तो जाय तो अस्कत आसल्या बरी ताका भोगले. The neighboring kings पूण ते जे दुसरे राय आसले were willing to attack him. ते ताका आजघात करूंक चिंतले. They were trying to destroy David. ताचो नाश करूंक म्हूण ते प्रयत्न They were करतले. trying to destroy the kingdom of Israel.
इस्रायलाचो तो राज असो नाश करूंक ते चिंतले In all difficulties, David would come to God आणि सगळ्या समस्यांनी दावीद देवा and लागीं he would येतालो seek the help of God. आणि देवाची कुमक तो He would सोदतालो seek the protection of God. तो देवाचे रक्षण सोदतालो And God, who is very kind, आणि देव जो भोव बरो जावन God, who is आसा very merciful, देव जो भोव दयाळ जावन the आसा God is steadfast in his love, जो देव जायतो ताची मोग बाळता the God who loved David very much, जो देव दाविदाचो जायतो मोग he will करतालो always come to the help of David. तो सदांच दाविदेच्या कुमकेक येतालो And once again, David will be refreshed आणि परत एक पुटी दाविदाक and कुमक he was मेळटा able to fight all the neighboring kings. आणि सगळ्या राया विरोध झुजोंक तो शकता It is only because of the prayer and the power of prayer of David, ते फकत ते जावन आसा दाविदाच्या मागण्याच्या बळान his relationship with God, ताच्या देवा थंय आसलो संबंध because he was the friend of God. कित्याक तो देवाचो इश्ट आसलो Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. प्रेज यू जीसस Love you, Jesus. लव यू जीसस Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया In Psalm 30, कीर्तन 30 we find आमी पळयता that how David is thanking God, कशी दावीद देवाक अर्गां दिता because after the कित्याक battle, कित्याक ते झुजा उपरांत when all the kings were attacking him, सगळे राय ताचे वयर थंयसर घात the God करतना was with David. देव दाविदा सोवे And आसलो as God had promised from the beginning, आणि सुरवातेतान देवान बसयल्ले that बरी I will be with you की हांव तुजी सोवे आसतलो wherever you go. तू खंय गेल्यारी Whenever you seek my name, तू केदनाय म्हजें नांव whenever you सोदताना seek my aid, म्हजो मजत तू सोदताना whenever you seek my help, म्हजी कुमक तू सोदताना I will be there with you. हांव तुजे सांगाताच आसतलो And that's what happened with David. आणि तेंच जालें दाविदा In सांगाता times of need, ताच्या गरजेच्या वेळार when he sought the help of God, ताणी देवाची कुमक सोदताना God was with David. देव दाविदा सांगाता And आसलो because of the help of David, आणि थंयसर ताचे कुमके वरवीं David was able to overcome all the troubles and difficulties that he was facing. दाविदाच्या जिणेंत आसलेल्या हर एका कश्टां वयर तो जैते वंत जालो And after winning the battle, आणि तो झूज जिखल्या उपरांत after overcoming all the problems, सगळ्या समस्यांचे वेळ सहित वेल्ल्या after उपरांत overcoming all the difficulties, सगळ्या कष्टांचे वेळ सहित वेल्ल्या उपरांत now David is coming and thanking God दावीद येवन देवाक अर्गां दिता for all the goodness that God has done in his life, जे कितें देवान ताच्या जिणेंत केल्ल्या बरेपणा खातीर for all the good things that God has done in his life, ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या हर एका बऱ्या वस्तूं खातीर for all the blessings that he received in his life, ताच्या जिवितांत ताका मेळिल्ल्या हर एका बेसावा खातीर for all the miracles that God did in his life, ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या हर एका अजापां खातीर for helping him, ताका कुमक केल्ल्या for खातीर helping his army, ताच्या फौजा कुमक for केल्ल्या helping खातीर his soldier, ताच्या सगळ्या सैनिकांक and being their protection and refuge. आनी थंयसर ताका कुमक आनी आसरो मेळ्ळो David is coming and thanking God. दावीद येवन देवाक अर्गां दिता And with all his heart, ताच्या संपूर्ण काळजान with all his might, ताच्या संपूर्ण बळान with all his soul, ताच्या संपूर्ण आत्म्यान he is thanking God. तो देवाक अर्गां दिता Thank you, Jesus. थँक यू जीसस Thank you, God. He's saying तो सांगता धन्य देवाक अर्गां म्हणून that God has done wonderful works in his life. ताच्या जिणेंत देवान जायती बरी कामां God has done केल्यांत miracles in his life. ताच्या जिवितांत देवान अजापां And केल्यांत therefore now he's very thankful. देखून आसा आतां तो जायतो The संतोष same करीत attitude आसा. we too should have तशेंच आज आमी करीचे to thank God in our life. आमच्या जिवितांत आमी देवाक अर्गां दिवचे Every time we ask God for help, आमी केदनाय देवा लागीं कुमक मागताना every time we ask Jesus for help, आमी जेजू लागीं कुमक मागताना but in times of happiness, जावंक पुरो संतोषाच्या वेळार in times of joy, जावंक पुरो खुशालकायेच्या वेळार often we forget आमी जायते पावटी विसरता to praise and thank God. देवाक अर्गां आनी स्तुती दिवंक We have the example of 10 lepers आमकां ते 10 कोडकारांचे आज उदाहरण that आसा all wanted to be healed, तांकां सगळ्यांक गूण जावंक आसले but when all 10 were healed, पूण ती सगळी 10 गूण जाताना only 5 came to return Jesus तांचे मदलो एकच सपाटी आयलो and thanked them. आनी ताणें अर्गां दिले And Jesus asked them, आनी जेजू ताका विचारता are not all healed? सगळी गूण जाल्ली न्हय वे And they said, yes, we all are healed. आनी ती सांगतात वय आमी सगळी But गूण only 5 जाल्या of them returned to thank Jesus. पूण थोडीच थंयसर पाटी येतात That's what happened in our lives too. तेच आमच्या जिणेंत जाता That very quick to react
की जायते बेगीनच आमी थंयसर We are very दाखयता quick to ask help from Jesus. जेजू लागीं बेगीनच आमी कुमोवक मागता But when something happens in our life, पूण आमच्या जिणेन कितें तरी घडटाना we are very slow to thank God. आमी ताका अर्घ दिवंक भोव आमी घळाई करता We have in book of Deuteronomy chapter 8 verse 17. आमी पळयता द्वितीय नियमावसवर 8 वोल 17 When we do not give thanks to God, we credit ourselves for our blessings. देखून तुज्या इतल्या कशें चिंती नाका म्हजेच पदवेन आनी म्हज्याच हाताची सक्तीन ही ग्रेस्तकाय हांवें पुंजयल्या So all the blessings that we receive in our life, देखून आमच्या जिणेंत आमकां मेळिल्ली हर एक बेसावां it is not our merit. ते आमचे वरवीं न्ही It is not our gift, ते आमचेच देणे but न्ही it is the gift of God that we receive. पूण ते जावन आसा आमकां मेळिल्ले It is the देवाचे grace देणे of God that we receive. ते देवाची कृपा आमकां मेळ्ळ्या So let us thank God in everything that we receive in our life. देखून आमकां मेळिल्ल्या हर एका वस्तून आमी देवाक अर्घां दिया Psalm chapter 50 verse 23 says, कीर्तनावसवर 50 वोळ when we do not give thanks, we dishonor God. जो कोण अर्घ स्तुतीचे बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता प्रामाणीक मनशाक देवाचे तारण हांव दाखयतलो When we do not give thanks, we dishonor God. He who sacrifice thanks offerings honors me. आमी जी सगळी जर आमी अर्घां दिना तर आमी देवाचो अपमान करता जी बलिदानां भेटयतात ती देवाक मानवतात So this is one of the ways that we can honor God, तर हेच एक वाट आसा आमी देवाक अर्घां दिवची by giving thanks to God. ताका आमी अर्घांनी स्तुती गावची And that's what we have heard and told in 1 Thessalonians chapter 5 verse 10. आनी तेंच आमी आयकलां आनी सांगलां थेसलोनिकाकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 10 Give thanks to God in everything, हर एका परिस्थितीन देवाक अर्घां दिया for this is the will of God. कित्याक हीच देवाची खुशी So when we fulfill the will of God, देखून आमी देवाची खुशी when we संपूर्ण thank God करताना in our life, आमच्या जिणेन देवाक अर्घां दिताना very especially in times of difficulties, खेरीत भशेन आमच्या कश्टांच्या वेळार we are honoring God. आमी देवाक मान दिता And that's the way that we can honor God, आणि त्याच रितीन आमी देवाक who is मान करूंक almighty, शकता जो जायतो who पदवेदार is creator, जो आमचो रचणार who knows everything, जो सगळे जाणा who loves us, जो आमचो मोग who करता guides and controls us, जो आमचे मार्गदर्शन who करता deserves all our love, कोणाक आमचे सगळे who मोग died फावो. for you and me, कोण म्हजे आनी तुजे खातीर मरण the पावलो one and only God आमचो एकच who देव brought Israelites out of Egypt कोणे इस्रायलगारांक इजिप्तांतून भायर काडलो and brought them to the promised land. आनी बसयल्या सुवातेक तांकां व्हरून So this is how पायलो we can honor God in our life. आनी तशेंच आमकां देवाक आमच्या जिणेन मान करियेत Ephesians chapter 5 verse 3 and 4. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 वोळ 3 आनी 4 This says thanksgiving is antidote to evil. ते सांगता आमी अर्घां दिल्यार ते वायटाक आज विरोध जाता देवाची भुरगीं म्हणल्या तुमचे मदें व्यभिचार कसली नापसंद साल व अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यान आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं हलकी उतरां सदीळ उलोवणे दोड्या अर्थाची तारीफ असले सक्कड तुमकां सहज जालें न्ही हे सगळे सोडणे देवाक अर्घ स्तुती करा So this is how when we thank God, देखून आमी देवाक अर्घां we दिताना receive the antidote आमकां थंयसर जायते बरे to avoid वखद the evil मेळटा and vices in our life. आमच्या जिवितांत आसलेल्या पातकाक आमी पयस दवरूंक We honor God आमी देवाक मान दिता and we become more holy. आनी आमी चड पवित्र जाता We are strengthened by the power of God. आमकां देवाच्या सक्तीन बोळ We are मेळटा strengthened by the strength of God. देवाच्या सक्तीन आमी And शक्तिवंत then we are जाता able to resist all the evil in our life. आनी आमच्या जिवितांत आसलेल्या सगळ्या वायटाक आमी पाठ करता And therefore, आनी देखूनच we need to thank God like David. आमी दाविदा बरीच देवाक अर्घां दिवची Colossians chapter 3 verse 17. कोलोसीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 17 It says, ते आमकां सांगता whatever you do, तुमी कितेंय करतात whether in word or in deed, उतरान जावं करनेन जावं do it in the name of the Lord Jesus. सोम्या जेजूचे नांवी करा Give thanks to God ताचे मारिफात देवा बापाक through him. अर्घां दिया
So whatever we do in our life, देखून आमी आमच्या जिवितान कितेंय whether by करता action, जावं पुरो करनेन by our word, जावं पुरो उतरान by our thoughts, जावं पुरो चिंतनान by own prayers, जावं पुरो आमच्या मागण्यान we need to thank God. आमी देवाक अर्घा दिसे We need to continuously thank God. आमी निरंतरी देवाक अर्घा दिसे And when we thank God, आनी आमी देवाक अर्घा दिताना we too can become आमकांय जावंक जाता the friend of God. देवाचो इश्ट Like David was friend of God, जशे दावीद देवाचो इश्ट आसलो we too become the friend of God आमी देवाची इश्टां जाता by just giving thanks to God, फकत ताका अर्घा दिल्ले by वरवीं approaching Him in times of difficulties, आमच्या कश्टा वेळार ताचे थंय आमी वचून by surrendering Him, सगळे आमी समर्पित करून seeking His guidance in our life, आमच्या जिवितांत ताची मजत सोदून allowing Jesus, आमी जेसूक परवानगी allowing दिवंक the God, आमी देवाक परवानगी दिवंक allowing the Holy Spirit आमी पवित्र आत्म्याक to परवानगी take the दिवंक complete control of our life. आमच्या जिणेन संपूर्ण नियंत्रण And as ताणें St. Paul घेवंक says, आनी जशें सान पाऊल सांगता that it is not I, की हांव न्ही but the Christ who lives in me. बगर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता Then we'll have the strength, आनी थंयसर आमकां सकत we get मेळटा the courage आमकां थंयसर धैर्य मेळटा that we can surrender ourselves to God. की आमकांच आमी देवाक समर्पित And like करूंक St. Paul, आनी सान पावला बरी we are able to give our life for God. आमकां आमचेच जिवीत देवा खातीर दिवंक जाता St. Paul became missionary, सान पावल एक मिसांगार went जावंक around पावलो all the places. संपूर्ण सुवातेर तो वेतालो Only when he received the gift of God, तो फकत देवाचे देणे मेळ्ळ्या only when he वरवींच could really know Jesus, त्या वरवींच ताका जेजूची वळख who मेळ्ळी Jesus is. की जेजू कोण म्हणून And once he realized आनी ताका कळलेल्या that उपरांत Jesus is God, की जेजू देव we म्हणून completely surrender ourselves. तो संपूर्ण ताचे जिवीत So समर्पित today we करता can learn from David देखून आज आमी दाविदातून शिकता that whatever we may be in our life, की आमी आमच्या जिवितेन कितेंय आसूं though he was a king, जावं पुरो तो राय आसलो yet always sought the guidance of God, तो सदांच देवाची मजत सोदतालो always sought the help of God. सदांच देवाची कुमोग तो सोदतालो And whenever he succeeded in it, आनी केदनाय तो सुफळ जाताना whenever he came out of the problem, तो सगळ्या समस्येतून भायर येताना whenever he came out of the affliction, तो सगळ्या वायटातून भायर येताना he thanked God. तो देवाक अर्घा दितालो In the book of Psalm, कीर्तनाच्या पुस्तकांत many times we find आमी जायते फावटी पळयता that David is saying की दावीद सांगता that whenever he could not see God, की ताका देवाक पळोवंक जावना त्या he वेळार was troubled, तो जायत्या कश्टांत he आसलो became weak, तो जायतो अस्कत he जातालो was restless. तो जायतो It was not that God was absent from his life, अशें ना की देव ताच्या जिवितान नातलो म्हणून but it was David weak in prayer. पूण दावीद असं मागण्यांत अस्कत David जाल्लो was in sin दावीद थंयसर अस्कत and he जाल्लो could not relate with God. आनी पातकांत आसले वरवीं देवा थंय ताचो संबंध But every नातलो time that David found in difficult times, पूण त्या हर एका ताच्या कश्टां वेळार stressful, ताच्या सगळ्या वायटा वेळार in tight situations, तो देदस्फोर जाताना when he found that God is not in his life, तो पळयतना की ताच्या जिणेन देव ना every म्हणून time he came to God, तो हर एका वेळार देवा थंय पाटी येतालो sought his pardon, ताची बुकसाणे तो मागतालो offered sacrifice, बलिदाना तो भेटयतालो and gave thanks to God. आनी देवाक तो अर्घां दितालो Gave thanks to God तो देवाक अर्घां for दितालो all the moments of past, ते सगळे जे घडी आसली that whenever God had helped him, केदनाय देवान ताका कुमोग केल्ले when God protected him, केदना देवान ताचे रक्षण when केल्ले God loved him, केदना देवान ताचो मोग and केल्लो this could give him confidence. आनी ह्याच वरवीं ताका This थिरासन could give मेळटा confidence for the future, ताका मुखले भविष्य that खातीर in the थिरासन future मेळटा life also, की फुडारान ती ताच्या I am going to commit myself to the Lord. तो सदांच देवा ते तो एकवट जावन And whenever I रावता ask God, आनी केदनाय देवा लागीं मागताना and God will help me. देव म्हाका कुमोग As करतलो is said in Matthew chapter 7, verse 7, जशें आमी आयकता मातेव 7:7 ask and you shall receive. मागा आनी तुमी घेतल्यात Seek and you will find. सोदा आनी तुमकां मेळटले Knock and the door will be opened. बोडे आनी तुमकां उक्ते जातले And similarly, आनी तशेंच David asked God दावीदानी देवा लागीं and he विचारले received. आनी ताका ते मेळ्ळे He knocked at the door's gate
ताणें देवाच्या दरवाट्या लागीं and थंयसर the gates बडयले were opened. आनी ते दरवाटे ताचे खातीर उक्ते And जाले now we too, we can come to the Lord, आनी आज आमी देवाची येवंक जाय ask His graces in our life, आमच्या जिवितांत ताची कृपा मागूंक seek जाय His presence in our life, ताचे आमच्या जिवितांत ताचे हाजरपण सोदूंक knock at जाय His door at every moment of our times of difficulties and challenges, हर एका कश्ट वेळार ताच्या दारार आमी बडोवंक जाय and the Lord will be there with us. आनी आमच्या संगाता देव आसतलोच And when we receive the Lord's blessing, आनी देवाची आशीर्वाद आमी let us सोडटाना thank the Lord. आमी देवाक सर्गा दिया Let us praise the Lord. आमी देवाची स्तुती गाया Let us magnify God's name. आमी देवाचे नाव अजून सुबारया And God will continue to bless us. आनी देव सदांच आमकां बेसावून दितलो Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 जाणे क्लेव क्रिस्तांत जेजू लगे आमचे दिश्ट kan सोबिया आणि प्रत्येक तरान माग्या आयचे दिसा साम चॅप्टर 23 वर्स सगळे आमी सांगता रिपीट कर माग्या आमच्या उपसर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज जमकाय तुझे स्वर्ग ते संसारांत जावन आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार माग्या वेळा सगळ्या भुरग्यां खातीर इवाज जाणां खातीर सुमेच समर्पीत कर माग्या कितली तरणाटे आज वाट चुकोन आसा तांचे तर माग्या कितले तरणाटे आज आवपाक बॅड आन्सर दिता पाटी उलयन आसा तांचे तर माग्या कितल्या तरणाट्यांचो आज फुडार सारको मुखार वचूंक वाट मेळना जेजू तांची काकूत कर तांचे दाय दखय तुजी काकूत तांचे देवय जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू जेजू आज प्रत्येक सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक तुज्या मुखार उबारता आसतना सुम्या कितले तरणाटे एग्जामी बांदून आसा भायल्या गांव वेच्या खातीर सुम्या तांचो फुडार तूं आज आदार दी जेजू जेजू कितले तरणाट्यांक काम ना जेजू ह्या तरणाट्यांक तुज्या मुखार उबारता तुज्या बागेंत रक्तान तांकां नितळ कर जेजू फावो ती कामां तूं तांकां फावो कर जेजू तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन तुज्या देण्यान तूं तांकां भर तुज्या बागेंत रक्तान तांकां नितळ कर जेजू आशिर्वादा सगळ्या भुरग्यांचेर तरणाट्याचेर देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सर्वोच्च मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो मान मेरे कर पेमरले समिति संगत आश्रय में सेवन टाइम फादर यीशु जेजू भगवंत मेरे देवाचे माय अमावाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग्या प्रत्येक कितलेलो आस्ती खातीर झगडे कोर्टान केस आसा जैलांत असली कितली भावणी आसा डायवर्स एप्लाय केल्ली कितली भावणी आसा ही जेजू तांची काकूत कर तांची मन परिवर्तन कर तुझ्या कृपेन तांकां डिप्रेशन गेल्ल्या भावणी तर माग्या भिरांत कावजणी अस्कत काय मुखार वचून भिरांत तांकां कितें करचें म्हण कळीत ना असले संदर्भांत तसो जेजू आदार जावं दी आमचे मागूंक जाय कितली पॅडिशन आसात हर एक पॅडिशन आमी तुज्या म्हाका उबारता जेजू सुम्या प्रत्येक तर विस्वास सांतणी कितें बरोवन घाला आनी कितें उसान सांगला हे सगळी मागणी तुज्या म्हाका उबारन तुजी दैवी काकूतांची दिवनी उंदी म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सर्वोच्च मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो मान मेरे कर पेमरले समिति संगत आश्रय में देव Hans name Father Yeshua Jesus. भगवंत मेरे देवाचे माय अमावाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तिसरा मिस्टर संवसारांत जाल्ले सगळे कुटुंब आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया कितल्या कुटुंबांत झगडे इराय बेजाराय चलवणी आज हाता गेले काम पोंता पावना प्रत्येक तरान मागया आमी कितले कुटुंबांत दुबळीकाय आसा पयशांच्यो समस्या आसा रिणावर रीण आसा मुकली वाटच कळीत ना कितली कुटुंबांनी बिजनेस डावन जाला जागो सेल जायना घर अर्द्याक रावला
कितें घेवंक जायना असल्या परिस्थितीत कितले लोकांनी हांगा पेटिशन घाला जेजू तांची काकूद संवसारांतली सगळीं कुटुंबां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भर जेजू संवसारांतली सगळीं कुटुंबां तुज्या माया मोगान भर जेजू संवसारांतली सगळीं कुटुंबां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान आनी फळान भर जेजू कुटुंबांत खंय अस्कत काय असमाधान रिगाना जावं दी कुटुंबांत भिरांत कावचिणी पितीसपणां आमच्या खंयच्याय कुटुंबांत रिगाना जावं दी तुजी कृपा सगळ्या कुटुंबांत देवय जेजू मागण्याचो स्पिरीट प्रत्येक देवबिरांत हर एक कुटुंबांत आज उपजोवं दी तुजे सकत सगळ्या कुटुंबांत देवय म्हणून तुज्या लेगी परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता कळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो Aman baik pamarle sumiti sangat asram da dusa devan stem fatu ishi jezza भगवंती मेरे देवाचे मैं अमाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सौता मिस्तर आमची खंयची गरजो सगळी गरजो त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आमच्याकडे कोणे माग म्हणला जावं फुरो आजून आमकां कोणाचो राग आसा रागाचो स्पिरीट आमचे तो नापयस जावं दिया वेळा मागीर प्रत्येक तो दुस्मानकाची वणत आसा जावं फुरो बगसूंक जायना आज सुम्या लगे मागया आमी जेजू एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी खंयची संवयेक तुमी सांपडला जावं फुरो एडिक्शनां सांपडला जावं फुरो असल्या वायट जावन जेजू म्हाका निवार म्हणून मागया हाताखाली कामां तुमचे निर्फळ जाला जावं फुरो त्या सोडवंदराले मागया जेजू म्हाका वाट उक्ती कर जेजू दुसरी वाटच ना हांव त्या खातीर तुज्या लागीं आयला जेजू तुंच म्हाका वाट दाखय तुंच म्हज्या आदारा पाव जेजू कितली बाबणी ह्या लायनी तुमी आतां दोळांतली दुकां घालना ह्या आराधना तुम्ही भाग घेवन आसात तो जेजू तुमची दुकां पळोवन आसा तो जेजू तुमचे नदर लावन आसा तुम्ही केदींच कश्टाक सांपडची नात सोलमणी अनुभव करूंची नात त्या सुम्याची काकूत तुमचे देवन येवचे खातीर विशेष रितीन मागया वेळार सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो Aman baik pamarle sumiti sangat asram da dev ansdem fatu ishi jezza भगवंती मेरे देवाचे मैं अमाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पांचवा मिस्टर मागया लायनीन आसता सगळ्या पिड्यावंता कॅन्सरान वळवळतल्यांक मागया सम्यान दया दखय कॅन्सराच्या मारेकार पिड्यात हांव निवार जेजू विंगड कॅन्सराची पिडा कितलांची कुडीन विस्तारला आनी कितलो रिपोर्ट कॅन्सर म्हण दिला धनिया काकूत कर मागया प्रत्येक तरान कितलो शिरेची पिडा आसा बेडसोल्स जाला काकूत कर जेजू कितली भाव भयणी आज हार्टान ब्लॉक आसा म्हणला किडनी डायलिसीस करचें म्हणला लिव्हर लंग्सान प्रॉब्लेम्स आसा म्हणला हर एक पिडा तुज्या आतां सरेंडर करता तुजी दैवीक काकूत तुजी अगणीत काकूत तांच्या जण एकल्याची हॉस्पिटलांनी आसल्या बेड्डार हांतुळ्ळा नासता इतली आज प्रत्येक तरान आज टॅबलेट्स घेतल्या आनी प्रत्येक टॅबलेटां घेवन येवन कांटाळल्या हर एकल्या बाबणीची काकूत कर जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर कितले लोक आज मुकलो फुडा दिसान आसतना कावच्योन आसा तांचेर दाय दखे म्हणून आज आमी तुज्या परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो मान बाई कृपा मरले समिती संगत आश्रम दस देवन स्तेम फादर इश जेजू भगवंती मेरे देवाचे मैं अमाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन त्या वेळा आमच्या मध्ये आसा आमचं याजक दयाकन आमी सगळे दिमी घालया आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळार विशेष तो मागतलो Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus.
Dear friends, as we are in the presence of Lord, let us completely place ourselves at the feet of the Lord. Jesus, who is present in the form of Eucharistic Lord, and we are in His presence. The Lord is blessing each and every one of you. He knows the depth of our heart. He knows the troubles and challenges that we are going in our life. He knows all the problems that we have in our lives. And He says only one thing, that I am with you. I love you and I am with you. With confidence and trust we come to the Lord, praying for all the needs that we have. We pray for all the people, those who are struggling in their life, those who are sick, those who are on bed, those who are serious of different kind of ailment, TB, cancer, lung problem, heart problem, brain problem. We bring everyone to the feet of the Lord who is almighty, the Lord who is healer. He will heal each and every one of them in good time. As He touched many people and they were healed, very especially the woman who was suffering from hemorrhage, just by touching the garment, the cloak of Jesus, he was healed completely. We too come with the same faith to the Lord, that Lord who is healer, who is almighty, is going to heal each and every one of us. We pray for all the difficult problems that are going into the world. Very especially we pray for all our youth, that they may get proper guidance, they may not go astray, they may always find the presence of God in their lives. We pray for the people of Ukraine, where the war is going on and there is a lot of problems that common people are facing. We pray for the peace and prosperity there. We pray for all the places where terrorism and different problems are arising. People are finding difficulty, problems in their life. Very especially are we praying for people of Sri Lanka, those who are struggling. There is a lot of political turmoil. People are on the road. There is no food, no water, no medicine. We pray, Lord, that these are your creatures. You have created them by your own hand. You know them what they need more. God, send your angels, send your ambassadors, send your people so that they can be helped. And once again, the peace can be restored, because you are the King of peace. Wherever you are there, peace is there. We bring all the problems, those who are attending this prayer service, we bring their own personal problem, the community problem, the problems of our state, problems for country, problems of all world, and we praise and at the feet of the Lord. And the Lord who is merciful, the Lord who is kind, the Lord who is generous will definitely listen to the prayers of the faithful, the prayers which are coming from the heart, which are coming through, flowing through the emotion that we have, and the Lord will grant them in good time. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. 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 आमचे तकले आम्ही बागोवया निमाणे बेसावांक आम्ही जण एकले तायेचे Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, oh sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, oh sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all
प्रायज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. थोड्याच वेळांनी तुमकां एनावन्स केल्ल्या प्रमाणे आज फाल्यां परवा 3 दीस बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार कटकेरे कोटेश्वर कुंदापूर तालुको पडटा ते तुमकां कोटेश्वर थंय इल्लोसो भितर कार्मेलाइटांचे आश्रम आसा. प्रत्येक कार्मेलाच्या फेस्ताची तयारी जावन हे 3 दिसाची रितीन आमी त्या सुवातेर मांडून हाडला. प्रत्येक तरान 3:30 म्हणल्यार 4 3:30 तावन 6:30 7 पर्यंत दया करून तुम्ही कोणी असले सगळी या. आणि 11 दिसा शुक्रार विशेष भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष रीती मागणे आसतले. आमी निरंतर मागतले हांव तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी. तशेंच परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. हांव सुजाता हळयाळसून उलयतां. हांव मुगेली टेस्टमनी दिवंक सोदतां. मुगेल्या चेड्याक लिवर प्रॉब्लेम आसले. तो खूब बरो नासलो. ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ले. तेन्ना म्हागे भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे लिंक धाडले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड म्हाका धाडले. ते हांव रिपीट करते आसले. आतां म्हागे चेडो पुराय बरो जाला. ताका लागून हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. थँक्यू जिजस. हांव वयतां म्हज्या पप्पाची साक्स दिवंक आशिल्लां. मे म्हयन्यान म्हज्या पप्पाक अचानक कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लेम सुरू जाले. 1 वीक म्हणसर नॉर्मल वॉकआउट केलें जाल्यार समज जावना. उपरांत नॉर्मल एक्सरे स्कॅन काडले आनी तातूंत डॉक्टरांनी खाली ऑब्स्ट्रक्शन आसलें बरें दिसता म्हणलें. डॉक्टरांनी सिटी स्कॅनाक एडवायस केलें. रिपोर्ट पळोवन डॉक्टरांनी ट्युमर आसलेली आसा, सर्जरी जायचे आनी बायोप्सीक धाडीचें म्हूण सांगलें. एकच फावटी आयकतना मातसो बेन दिसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल पप्पा खातीर मागूंक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 30 बाकी 2 जन्माय 16 बाकी 12 रिपीट करूंक सांगलें. आनी आमी सदां न्हीद मागणें उठां ते रिपीट करनासलें हांव. तेच सांजेर सर्जरी जाल्ल्यानंतर म्हज्या काजिनान फोन करून सांगलें सर्जरी जाली. डॉक्टरांनी भिवूंचें तशें कांय प्रॉब्लेम ना म्हूण सांगलें. हें आयकून मस्त खुशी जाली. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं. तशेंच म्हज्या बापाची भलायकी बरी केल्या बऱ्या देवाक अर्थ दिता. आनी एक साक्स लास्ट सप्टेंबर कोवीड टायमार म्हज्या पप्पाक न्युमोनियाचे प्रॉब्लेम जावन हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्लो आनी कोवीड पॉझिटिव्ह म्हूण आयिल्लें. ब्रिदींग प्रॉब्लेम जोर आसले. म्हज्या फ्रेंडान आनी आंटीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां एक रिपीट करतले. आनी बेगीनच पप्पा हुशार जावन घरा आयिल्लो. ही साक्स दिवन गडाय केल्ल्याक सूट मागता. ब्रदर प्रकाश आनी टिमा थँक्यू. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव सरिता रॉड्रिगीस होन्नावरतावन उलयतां. पयले सुवातेर ही साख देव गळाय केल्या खातीर धन्या देवा लागीं बोगसणे मागता. हांव म्हज्या घोवाची साक्स दिवंक आशेता. म्हजो घोव युरोपांत वावर करन आसा. अचानक जावन एक दीस म्हज्या घोवाचो पासपोर्ट शेंडून गेलो. त्या वेळार ताका कितें करता म्हूण कळूंक ना. असो अचानक जावन ताच्या तोंडांतल्यान इजाया 41:10 आयलें. ते वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करात. तो आयल्या वाटेरच परतून पासपोर्ट सोदून गेलो. अजाप म्हळ्यार बरी. तो आयल्या वाटेरच ताचो पासपोर्ट पडून आसलो. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या जिवनांतय जायतें बरेंपण ह्या मागण्या वरवीं मेळिल्लें आसा. देवाक जावन अर्गां होगळा महिमा. थँक्यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगड्यांच्याक आनी ह्या जग बापाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसांव सगळ्या संवसारा विस्तारून दी म्हूण मागता. हांव सरिता मोगानार्थान उलयतां. हांव म्हजी न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशिता. कोरोना निमती तांची फॅक्टरी बंद पडली. एका वर्सांतल्यान ताका काम नासलें. देवाड हांव मागताली सदांच मागण्या वेळार ताका काम फावो कर देवा म्हणून. आतां एका म्हयन्यांतल्यान ताका काम मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गांनी होगलाप. तशेंच म्हजे सर्टिफिकेटीचे फायला हात चुकोवन हांव खंय दवरला म्हणून म्हाका कळीत नासलें. देवा कडेन हांव मागलें आनी म्हजे सर्टिफिकेटीचे फायला आतां म्हज्या हातान मेळ्ळ्या. देवाक जावं अर्गांनी होगलाप. तशेंच देवान म्हज्या जिवनांत
हर एक विसरले तो दिला देवाक जावं अर्गाने होगला पो तशेंच आमच्या बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी देवाची विस्नार आशिर्वाद हांव मागता देव बरें करूं.